तुम्ही सांगलेले कन्सर्न सगळे हांवें आयकून घेतले. हांव भितर वचून डीवायएसपी कडेन उलयिल्लें आसा. हांवें जे हें सगळें जाल्लें आसा तें हांवें कलेक्टरा कडेन उलयिल्लें आसा. म्हणून म्हाका 10 मिनटां चड लेट जालो. कलेक्टरा कडेन सगळें सांगिल्लें आसा. कलेक्टराचो रिप्रेझेंटेटीव मामलेदार हांगा आसा. मागीर कलेक्टर सर मामलेदारा कडेन उलयिल्लें आसा. हांवें म्हज्या हेडक्वॉर्टरा कडेन कंप्लीट सिच्युएशन हांवें सांगिल्ली आसा की हें अशें मॅटर आसा म्हणून. सो म्हाका जस्ट सांगला की एक 10-15 मिनटां आमकां दी खंयसर हेडक्वॉर्टरा. एक मिनीट आतां म्हज्या लेवलाचेर हांवें केस ट्रान्सफर विमेन पुलीस स्टेशनाक केल्ली आसा. ओके, आतां ऑलरेडी केली हांवें. म्हज्या लेवलाचेर PSI कविता रावत जे आसा ताका हांवें रिझर्व लायनीक ऑलरेडी ट्रान्सफर केल्लें आसा म्हज्या लेवलाचेर. एज रिक्वेस्ट टू युअर रिक्वेस्ट रिगार्डींग चेंजींग PI ऑफ द पुलीस स्टेशन. कित्याक PI हेडक्वॉर्टरांतल्यान येतात ऑर्डर्स. सो हांवें ऑलरेडी हेडक्वॉर्टराक सगळी जी हांगातली मॅटर आसा प्रेझेंट लॉ एंड ऑर्डर केसी बद्दल कितें जाल्लें आसा आनी लोकांचें कितें म्हणणें आसा हेंवूय म्हाज्या हेडक्वॉर्टराक DGP पर्यंत पावयिल्लें आसा. सो एक म्हाका सांगला ते आतां हांव खंयच्यान उलयतालें ते लास्ट DG सरा कडेन उलयतालें. सो एक म्हाका 15 मिनटां दी म्हणल्यार कित्याक हेडक्वॉर्टरांतल्यान ऑर्डर येता. अंडरस्टूड. म्हज्या लेवलाचेर जी एक्शन आसा हांवें घेतिल्ली आसा. वी वील इन्क्वायर इन टू दीस मॅटर. आनी जे पळय हांचे कडल्यान समज जर जाल्लें आसा तुमी आतां जें म्हाका सांगिल्लें आसा हांवें आयकून घेतिल्लें आसा. ओके, हांव तेंचेर एक्शन घेतलें. हांवें पयले स्टेप म्हजो एक्शन हांवें केस ट्रान्सफर केल्ली आसा. दुसरो स्टेप हांवें PSI ऑलरेडी काडिल्लें आसा हांगले. ओके, सो हाज्याक लागून मातसो एक 15 मिनटां वचूंक शकता. कळ्ळें न्ही. सो म्हजें एकूच रिक्वेस्ट आसा तुमकां की तुमची भावना म्हाका 100% कळिल्ली आसा. तुमचें चली तें म्हजेंय चली. म्हाकाय भुरगीं आसा. सो आवय बापायक कितको काळजांतल्यान दुखता हेंवूय म्हाका कळिल्लें आसा. सगळे वटेंतल्यान तुमची एक पीस जाल्ली आसा आनी पीस ऑफ मायंड दिल्ली आसा आनी तेवटेन भुरगें स्ट्रगल करता. म्हाका खूब जाणीव आसा. हांव तुमच्या भितरलेंच एक आसा. सो जें कितें बेस्ट आसा आनी केसीक जें बेस्ट आसा हें हांव आय विल सी दॅट आय विल पर्सनली मॉनिटर एंड आय विल डू दॅट. दीस इज माय वर्ड फॉर यू. मॅडम एक मिनिट, तुवें आतां सांगलें की कित्याक आमी त्रास करता जे पळय हांव म्हणटा तुमकां दिसता काय म्हाका खबर ना. म्हजे नॉलेज हांवें एकूच एक मिनीट पळया. तुमी म्हाका सांगलें PF ट्रान्सफर करूंक जाय म्हणून. ना आमी एक मिनीट कविता रावयता. एक मिनीट. सो हांवें हें जें सगळें कितें जाल्लें आसा हें वयर पावयल्लें आसा अशें म्हणून सांगलां तुमकां हांवें. कळ्ळें न्ही तुका. हें सगळें पावयलां. कित्याक इनचार्ज ऑफ पुलीस स्टेशन जर चेंज सुद्दां करतले जाल्यार हेडक्वॉर्टर चेंज करतले. अंडरस्टूड न्ही. ओके, सो माय powers is only up to certain level, which powers I have exercised. Understand? So my request to you, आणि तुम्ही माझे थंडसाणीन ऐकून घेतल्याबद्दल खरेंच हांव आभारी आसा तुमचे. कारण तुम्ही म्हाका कळटालें द एन्झायटी दॅट यू आर हॅव्हिंग आनी खऱ्यांनीच कितें तरी जाल्लें आसा आनी म्हणून तुमी जमिल्ले आसा हाजी हांव एक्नॉलेज करता. पण जस्ट लॉ एंड ऑर्डर करून जावं कितें हें करून कित्याक म्हज्या स्टेजीचेर आसा ही हांवें केल्ली आसा. सो सर्टन स्टेज आसतात न्ही ती कागाळ त्या स्टेजी पर्यंत व्हरची पडटा आनी तेजेर तातूंत मागीर सोल्युशन्स आयिल्ले आसता. सो पूण जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा जे ट्रान्सफरीचे आसा तांचे. सो ह्या मॅटराचेर हांवें ऑलरेडी एक्शन घेतिल्लें आसा एज अ डिस्ट्रिक्ट SP. सो आनी एक तुमी समज एक 15 मिनटां रावता ऑर जाल्यार तुमकां बाकीचे घडामोडी करच्यो. पण म्हजें रिक्वेस्ट आसा की तुमी शांततायेन तुमी जे आसा पळय न्ही हें हांगा रावचें. आनी तुमी हेवटेन तेवटेन गेल्या उपरांत कशें जाता जरी आमकां तुमची भावना कळटा की तुमकां खंय तरी प्रॉब्लम जाला म्हणून तुमी कळटा म्हणून. पण आमी वी शूड नॉट टेक द रोड युजर्स ऑर एनीबडी टू टास्क न्ही. बरोबर न्ही. रात वेळा जाल्ली आसा. म्हाका हांव हेंवूय सांगता की तुमी खूब दनपारच्या 2:00 3:00 तुमी आसा. खरेंच तुमचे 500 हांव पयलीं आमी उलयता म्हणटा कोणें कांय केअर करना कांय ना. जेन्ना आमी रस्त्यार उतरता म्हणटा तेन्नाच आमकां हो इतलो क्रावड जावचे जेन्ना कविता रावता कडेन हें पाविल्लें तेन्ना इमिजिएट एक्शन घेतिल्लें जाल्यार आज इतलें जायना. म्हणून आज ते पळय आमकां
आमच्या देशान जाता तुम्ही कितें करता तुमकां तुमी म्हणटले हांव कितें उलयता काय म्हणून आज हे जाता कित्याक हे जे पीएक हे कोण आसात पळय पोलीस पळय तांकां अशें ट्रान्सफर करता आनी कितें करता ते वता थंय जाता थंय हांवें म्हजे वटेन तेंच्यात सांगलें हांव इन्क्वायरी ऑर्डर हांव इन्क्वायरी ऑर्डर केली हांवें म्हज्या हांवें इन्क्वायरी ऑर्डर केली हांवें इन्क्वायरी ऑर्डर केली हांवें इन्क्वायरी ऑर्डर केली आता फक्त जे अजून मेरेन आमी हांगा जे रावला आमचो प्रायम डिमांड आशिल्लो की हेडमिस्ट्रेस आणि जी टीचर आसा क्लास टीचर हांगा हाडपाचो तांकां हांगा हाडपाचो म्हणून मॅडमीन आनी तेंच्या डिपार्टमेंटान सांगलां की आमकां 4 तारखे मेरेन टील मॉर्निंग 10 o'clock टायम दिया आनी कितें ना कितें हेजेर उपाय येतलो तांकां तरी हाडटले ना आमकां इतले लिबर्टी दिला की आमकां कितें क्वेश्चन विचारपा जाय प्रिंसिपलाक आनी त्या क्लास टीचरीक कितें आमकां क्वेश्चन विचारपा जाय आमी ते क्वेश्चन तांकां बरोवन दिवं शकता आनी ती पर्सनली मेक श्योर करतली की ईच एंड एवरी क्वेश्चन आन्सर केला आनी तेजेर रायट आन्सर आमकां मेळ्ळा मेजर जो नेग्लिजन्स जाला स्वराचेर जो मेजर तेंच्यांनी नेग्लिजन्स केला हेजेर तांकां आन्सर दिवचे पडटले हे मॅडमीन आमकां अश्योरन्स दिला सो आतां मॅडमीचे रिक्वेस्ट आसा की तुमी जो सपोर्ट केला फर्स्टली मॅडम एंड आय ऑन बिहाफ ऑफ द फॅमिली आमच्या फॅमिलीचेर आमी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की तुमी इतली येयली इतले भुक्या तानान वतान सगळी तुमी रावन आमकां सपोर्ट केलो तेजो तुमकां आमी थँक्यू म्हणटा आनी आमी पर्सनली सांगतली तुमकां जी अपडेट आसा आनी जेन्ना आमकां तुमची गरज पडटली आमी डेफिनेटली तुमकां उलो मारतली सो मातसो तांकां टायम दिया तेंचेर भरोसा दवरात इतलो आमी टायम दिला आनी थोडो टायम दिया आय एम शुअर हेजे रिजल्ट येतले मातशे फेथ दवरया तेंचेर आतां सो ते बी सांग की मॅडमीन वयर इन्फॉर्म केन्ना का फालीं तेंचो सिनियर बी आयचो आमकां लागून आयचे हांगा येता आतां जेन्ना हांव मॅडमी फुडें बशिल्लें हांव आनी आमचे 4-5 जाण आमी जेन्ना मॅडमी फुडें बशिल्ले हांवें दोळ्यान पयलां की मॅडमी कोणाचे फोन येता फाल्यां आयजी सर जो आसा फाल्यां पर्सनली तो हांगा येवपा आसा फॅमिली वांगडा उलोवपाक आनी जे नियर एंड डियर वन्स आसा तेंच्या वांगडा उलोवपाक आनी पर्सनली तोय बीन ह्या मॅटरान पळोवपा आसा सो हो जो मॅटर आसा जो आमकां वायड स्टेट लेवलार व्हरपाक जाय आशिल्लें बिकॉज एक जस्टीस जाय म्हणून मॅडमीन जशी हांगा पांय दवरल्या तें मॅटर एस्कलेट जाला फाल्यां पर्सनली आयजी सर हांगा येवपा आसा आनी ह्या मॅटरान तो पळोवपा आसा सो आमचें काम आतां मातशें भरोसा दवरया मातसो तांकां टायम दिवया आनी मागीर फुडें पळोवया आमी कितें जाता डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन जातलें जे इन्वेस्टिगेशन इतले दिसा भितर जावना जे इन्वेस्टिगेशन मिसींग आशिल्लें जे फुटेजीस CCTV एक्सेस जे तांकां मेळोंक ना हे फाल्यां सावन अर्ली मॉर्निंग 8 o'clock सावन हे फाल्यां सावन स्टार्ट जातलें एज अ फॅमिली हांव म्हाजो हजबंड एंड विक्टिमाचो पेरंट शशांक आमी सगळीं त्या इन्वेस्टिगेशनाची पार्ट आसतली जे आमच्या दोळ्यान आमी लायव्ह पळयतली की पुलीस डिपार्टमेंट कितें करता कितें नोट करता फाल्यां पंचनामा जातलो स्कुलान आनी एवरी डिटेल वील बी टेकन इनटू कन्सिडरेशन सगळे डिटेल कन्सिडरेशन करून परत हे केस हाय लेवलार वचोन एवरी डिटेल मॅडम आयजी सर आनी सगळे हे इन डिटेलान फाल्यांच्यान हे केस परत तुमी म्हणू शकता की हे रिओपन जावन परत हेतून इन्वेस्टिगेशन जातलें मॅडमीन आनी तेंच्या डिपार्टमेंटान अश्योरन्स दिला आमकां की जस्टीस वील बी सर्वड अशें मॅडमीन आमकां इन्शुरन्स दिला आनी जंय जंय मिस्टेक जाला पुलीस डिपार्टमेंटा कडल्यान स्कुला कडल्यान जे मिस्टेक जाला ते मिस्टेक रेक्टिफाय जातले आनी ते मिस्टेक ते मेक शुअर करतली की तेजेर जे पूण कायदो लागता ऑफेन्स आसा ते ती कन्सिडर करून ते हे केसी खातीर बेगिना बेगीन जस्टीस हाडपाक ट्राय करतली